णव कॉर्मिडाच्या मोशनाचेर सगळ्यांनी सायन मारून दवरले कडेन आसा. एक आमचे एक मुख्य कार्यकर्त्याचे कडेन लॅटर दिल्ले कडेन आसा, कळ्ळें न्ही. पूण केन्ना सबमीट करता हें करता म्हाका कांय अजून कांय इन्फॉर्मेशन ना, कळ्ळें न्ही. 14 जाणांनी मारला, 14 जाण ना 15 म्हणजे एक ती एक ती शी वॉज नॉट आम्ही तिका वोट मतदान पसून पयलीं करपाक लायलें न्ही. ताजे मागीर घेता म्हणिल्ली सांग जाले. आतां ती 15 जाले काय म्हाकाय कांय खबर ना, कळ्ळें न्ही. आतां केन्ना दिता तेंय कितें म्हाकाय खबर ना, कित्याक हांवूय एक 2-4 दीस हांगा आसपा ना गोंयान. हांव मातसो आवट ऑफ गोवा, आमी भायर सरता वचपाचें. आतां भायर सर ऑलरेडी आमी लेट जालो, भायर सरपा. हांव एक 4-5 दीस गोंयान आसपा ना, मातसो फ्रायडे बी वचपा पावतलो. सो केन्ना सबमीट करता कितें करता म्हाका सबमीट, इट इज जस्ट फॉर्मली तें वचून थंय सबमीट करपाचें. कळ्ळें दिता कितें केन्ना दिता म्हाका कांयच खबर ना, पूण अंदाला दिवपाचें काय तें लिडर ठरयतले. दिवपाचें काय ना दिवपाचें तें सगळें कित्याक दिवपाचें तें देवा डिसिजन. सो हांव ऑलरेडी सायन सगळ्यांनी सायन, हांवें म्हळ्यार सगळ्यांनी सायन केले कडेन 14 जाणांनी. म्हाका पळय, दामोदर शिरोडकर हें व्यक्तिमत्व अख्खे मडगांवकार वळखतात. आतां गेल्ले 5-6 दीस पेपरांनी बातमी येतात कोणें. हांवें पयलींच त्या दिसा स्टेटमेंट जे रिजल्ट जालो हांवें घनश्यामाक कॉंग्रेच्युलेट केलें. हांवें सांगलें इट इज अ सिक्रेट बॅलट, म्हज्यान कोणाचेर ब्लेम करपाक जायना, कोणाक पॉयंट आवट करपाक जायना की हाणें मारूं क्रॉस म्हाका मारूं ना ताणें मारूं ना. हांव एकच सांगता तुमकां, आमी सगळे जितले हे जे कावन्सिलर आशिल्ले हे सगळे मडगांव शहरान रावतात, आनी खास करून आमचे ग्राम दामबाबाच्या ह्या थळान रावतात. ज्या ज्या वेळार रातच्यो आमची मिटींग जाली, आमदारान मिटींग आपयली, मुख्यमंत्री आशिल्लो ताणे सगळे 15 जाण आशिल्ले, आमी थंय रातीं रेस्ट जावन जेवले. जेवून 11:30 ते 12:15 तेन्ना 15 जाण थंय आशिल्ले, तुमचे प्रेसाचे वांगडी आशिल्ले 15 आशिल्ले. सकाळ फुडें आमी 9:30 रेस्ट जावन मेळपाचें केलें. 9:30 मेळपाचें केलें तेदे वेळार 15 जाण कावन्सिलर आशिल्ले, फातोडेचे माजी आमदार दामो आशिल्ले, आमचो मडगांवचो आमदारी आशिल्लो, मंडळाचे बीजेपी अध्यक्ष रुपेश महात्मे आशिल्ले, सगळे 15 जाण कावन्सिलर आशिल्ले. 10:45 आमी मुन्सिपाल्टीक पावले. जेन्ना मतदान जालें आनी रिजल्ट आयलो की ताजे वेळार कळ्ळें की म्हाका 10 मतीं पडली. मागीर आमकां इंस्ट्रक्शन जालें की सगळ्यांनी चीफ मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यार पणजे वचपाची आल्तीनो. आमी जेन्ना आल्तीनो, जेन्ना आमदार माजी खासदार नरेंद्र सावयकर, दामू नायक, मंडळाचे रुपेश, सगळे जे बंगल्यार आशिल्ले, तेन्ना 15 कावन्सिलर थंय उबे आशिल्ले, सगळे बशिल्ले. 15 कावन्सिलरांनी मुख्यमंत्र्याक सांगलें, मुख्यमंत्र्याक सांगलें कोणाक तुमकां चला आमचे बरोबर रावपाचें ना, तुमी हांगासरल्यान चला अशें म्हणून. आनी मुख्यमंत्र्यान दार ओपन केलें, कोणी एकलो भाव त्या इतल्या भायर सरलो ना. हाजो अर्थ मुख्यमंत्र्याक ग्रहीत दवरलें की 15 जाणांनी दामूक मारलें. मुख्यमंत्र्याक विचारलें तुमी 15 जाण जर हांगा आसात जाल्यार 10 मतां दामूक पडलीं कशीं, हो मुख्यमंत्र्यान तांकां प्रश्न केलो. ताजे नंतर दोग जाणांनी कोणी दोग जाणांक हर्ट जालें की आमी तांकां प्रत्येका दिसांनी दामू आपल्याचेर दुबाव घेता. दोग जाणांनी कावन्सिलर म्हणलें आमी तुमकां मत केलां सर, आमी दामूक मत केलां, आमी जामाले पसून येवं शकता म्हणना. ताणें फोर्स केलो, हांव तांचें नांव एक्सपोज करना. सगळे 15 कावन्सिलर, 15 हांव सयत 15 कावन्सिलर जामावले गेले. आनी जामावले दामबाबाच्या चौकार उबी रावून, दामबाबाच्या थळा उपरांत ताणें चौकांनी सांगलें, ताणें शपथ अशी घेतली, म्हजें नांव अमकें अमकें अमकें, हांव अमके मनशाचो अमच्या वॉर्डाचो कावन्सिलर, हांवें नगराध्य पक्षाक दामोदर शिरोडकर हाका वोट केलां, जर हांवें वोट करूं ना तुमी ताका शिक्षा दिवची, अशें म्हणून 14 कावन्सिलरांनी थंय शपथ घेतल्या. हांवें काय तांकां शपथ घेवंक रावना, ते सगळे जाण स्वताच नांव आयल्या. आनी देवा मना प्रमाण, कित्याक हांव गणपतीचो भक्त आशिल्ल्या कारणान हांव देवा कडेन फकाणां करपाक केन्नाच करना. हांव गणपतीचो सामको भक्त. संवसारांतली खंयी गोश्ट देवा आसता, हिंदू धर्मान खंयची देवाची सुरवात जाता हे गणेश गणपती कडल्यान जाता. हांव तर फोटींग उलोवपाक शकना, आनी हांवें तुमकां सांगलें हांव कोणाक ब्लेमय करना, इट इज सिक्रेट. पूण देवा मानणारो मनीस जेन्ना देवा फुडें फोट उलयता तेन्ना खूब वायट पडलें. 15 जाणांनी नाल्ल हात धरून थंय सांगणी केलां, म्हणजे ताणें कन्फेस जाल्या. हाज्या मुखार तुका कितें सांगू, हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता ही बातमी तुवें गोंयभर पावोवची. हाजे मुखार म्हाका त्या नगरसेवकांनी सपोर्ट करना जाल्यार जाता, म्हाका कांयच परवा पडून गेलें ना, कळ्ळें न्ही. कोणें क्रॉस मारला ताणें,
पण ही बातमी गोंयभर पावोवची, पाकिस्तान नॅशनल लेवलाचेर पावोवची अशें म्हजे तुमकां हात जोडून रिक्वेस्ट आहा. ही बातमी तुमी, कारण म्हजे मडगांवच्या आमदारा कडेन फटींगपण केली म्हाका मान्य, म्हाका 10-15 ते 10 मतां पयली म्हाका उडयलो म्हाका मान्य, तुमी मुख्यमंत्र्या कडेन फटींगपण केली म्हाका मान्य, कारण इट इज अ पार्ट ऑफ द पॉलिटिक्स. आमी देवा कडेन फटींगपण करूं शकता? एज अ प्रेस रिपोर्टर तुमी म्हाका सांग, तुमी देवा कडेन, तुमच्या देवा कडेन फटींगपण करूं शकता? हांव जर केन्नाय मडगांव मुन्सिपालिटीच्या बाजारांतल्यान भायर सरलो, पिपळा पेटांतल्यान तेंचे क्रॉस जालो, म्हाजे बेश्टेच मनाक खंय जाता, आयशी दांबा मोटरसायकलीन क्रॉस जालो मरे, दांबा कांय हॉर्न मारना मरे, बेश्टेच मनाचे म्हणजे दुबाव जाता, मागीर हांव स्कुटीचो हॉर्न मारता. इतली आमची देवाचेर भावना आसता. आनी हेच लोक दांबाबा चौकार येवन, दांबाबा कडेन नाल्ल दवरता, सांगणी करता, म्हजें नांव अमकें, हांव अमके वॉर्डाचो कावंसलर, हांवें दामोदर शिरोडकराक वोट केला. तुमी जर 14 जाणांनी जर म्हाका वोट केला जाल्यार 5 मदीं गेली खंय? मुन्सिपालिटी त्या टायमार देंवचार आयलो. दुसरी गोश्ट सांगता, थोड्यांनी काल ते बायट दिल्या आपल्या महालक्ष्मी पावली अशी म्हणून. म्हाका एक सांग, जी 5 मतां जी त्या सायडीन गेली ही लक्ष्मी पावना आसतनाच गेली? ते कोणें 5 वोट क्रॉस जाल्यार तांकां लक्ष्मी पावलीच आसतली न्ही? लक्ष्मी पावनासतना क्रॉस वोटींग जाता? सारकें उलयलें तो, देवान तेजे तोंडाक शब्द सारकेच घातले. म्हजे कडेन व्हिडियो रिकॉर्डिंग प्रूफ आसात. म्हजो जेन्ना टायम येतलो अख्खे मडगांवकार आनी गोंयकारांक हांव दाखयतलो, व्हिडियो रिकॉर्डिंगचे प्रूफ दाखयतलो अख्खे गोंयकारांक, मडगांवकारांक, गोंयकारांक दाखयतलो की फोटींग मनीस कोण म्हणटा ते. हांव कशें आसा, म्हाका म्हजे हांव दिगंबर कामतेचो निश्ठावंत सो गेल्ले 21 वर्सां जालीं ताका काम करता. हांवें तेन्नाच केन्नाच ताजे कडेन अपेक्षा करूं ना. म्हणून तुमी सगळे प्रेसवाले, हांव आयज पसून प्रेसाची बातमी आयली कडेन आहा की दिगंबर कामतेचो उजवो आतां निश्ठावंत कार्यकर्तो म्हणून. आयज पसून वाचलां पेपराचेर, आसा मरे पेपराचे न्यूज, आय बे पेपर सगळे मेजर आसा म्हज्या. आयचे पसून पेपराचेर दिगंबर काम उजवो आहा. हांवें दिगंबर कामतेक निश्ठावंत आनी एज अ लॉयल सोल्जर म्हणून काम केले कडेन आहा. ते गरये कोणाच्या पोटांत दुखलां आसत दिगंबर कामत कितें जाता पयलीं म्हाका सांगता, हें कोणाच्या पोटांत दुखलो जावं हे. सो ताजे हांव कांय ताजेर हांव कांय विचारूं शकना, कारण आनी म्हाका दुख्खय ना. पूण एकच मनाक खंत भोगली, दामोक उडयलो मान्य, आमच्या आमदारा कडेन फटींगपणी केला, मुख्यमंत्र्या कडेन फटींगपणी केली मान, पूण दामबाबाच्या चौकार जाणी नाल्ल दवरला आनी सांगणी केला आपणें मत दामोदर शिरोडकर मारला, हें म्हाका अमान्य आसा. हे हांव सगळो निर्णय म्हजे दैवत गणपती कडेन, म्हजे कुळदेव आनी दामबाबा कडेन तांचेर सोडटा. हो निर्णय ताणें घेवचो, हांव रिक्वेस्ट करता, हो निर्णय मुख्यमंत्र्यांनी घेवचो न्ही, हो म्हज्या आमदारांनी घेवचो न्ही, हो निर्णय ज्या जाग्यार ताणें चौकार घाणें घाला ताणें घेवचो. इतलीच म्हजी मागणी. आनी लक्ष्मी ताणें काल पळय सांगला पळय, लक्ष्मी आपल्या पावली म्हणून ह्या खुर्चेचेर बसपाची, खरीच हे 5 जाणां तांकां लक्ष्मी पावल्या. लक्ष्मी म्हणल्यार कळ्ळें तुमकां कितें पावलें तें, लक्ष्मी पावल्या. लक्ष्मी पावल्याशिवाय मत क्रॉस जायना न्ही. मनशाक खरें उलोवपाक हांगा निवळ आसचें पडटा. मनीस जो आपल्या जिवनांत सत्य उलयता ताका हांगा निवळ आसचें पडटा. म्हज्या हांगा निवळ आसा. हांवें म्हज्या आमदाराक सुरवातीक सांगिल्लें, सर हांव एक निश्ठावंत कार्यकर्तोचो निश्ठावंत कावन्सिलर, सिन्सियर कावन्सिलर, कोणाक अख्खे मडगांवकारांक सांगचे दामोदर शिरोडकर कोणें 4 जाणांक हाडून दिल्या म्हणून. निसण करता हांव सरळ सांगलें, सर पळय पयशे दिवन म्हाका कोणाक दिवन म्हाका मत मारपाक म्हजी ती कॅपेसिटी ना, फायनान्शियली ती म्हजे कडेन ना. आनी हांव कोणें आदले दिसा व्हरून खंय हॉटेलां बिटलां दवरपाचो म्हजो ती म्हजी इच्छा ना. हॉटेलां दवरपाचें, मोबायल काडून दवरपाची तीय म्हजी म्हणजे इच्छा ना. काल थंय निवडणूक जिखले नंतर खूब जाणांनी खुबशे फटाशे मारल्या. प्रेसाचेर मुखार उलोवपाचें वेगळी, फाटल्यान करपाचें वेगळें, तें तसलें धोरण आमचें न्ही. दामोदर शिरोडकराचें धोरण तशें ना. प्रेसा मुखार एक उलोवप, फाटल्यान राजकारण वेगळें. आमी पॉलिटिक्सां आसा खरें, हांव 20 वर्सां जालें, हांव 3 फावटी निवडून आयलां. एक बायल एक 2 फावटी हांव निवडून म्हजे बायल ऑस्ट्रेलियाच्या हांव निवडून आयलां, कायद्यान 4 फावटी म्हजें रेप्रेजेंटेशन, पूण हांव अशें फटींगपणें केलें ना. दामोदर शिरोडकर फटींगपण करपाक जल्मा आयलें ना. हड्डी फुलोवन जगला, हड्डी फुलोवनय मरतलो, आनी फटींगपण करनासतना मरतलो. कळ्ळें न्ही?
वोट ऑफ कॉन्फिडन्स तुमचे फेवरान जर समर्थन मेळ्ळें तर तुमची इच्छा आसता तें हांव डिसायड करतलो मागीर पळय. हांव मुखार कितें करपाचें ना करपाचें दॅट आय वील डिसायड. पूण मातशें हांव हेंचे पयशे फटींग म्हणून करपाना. हांव सगळें जगजाहीर करून सांग सगळ्यांक सामकें ओपन सांगून करतलो कितें करपाचें तें. ओपन सांगून करतलो फटींग म्हणून ना बिहायंड पास ना. आतां खुबशें कितें आयकपाक येता कोणा हेजी लालसा दिल्ली कोणा ताजी लालसा दिल्या. कसली लालसा रे कसली 3.5 वर्सां उरल्या. 3.5 उरलो म्हणटकीर आमी कावन्सलरूय आसपाना आनी कोणीय आसपाना. कसली लालसा राजकारणा अपेक्षा खूब आसता मनशां. म्हाकाय खुबश्यो अपेक्षा आशिल्ल्यो पूण फटींग म्हणून करपाची अपेक्षा हांवें केन्नाच बाळगूंक ना. ज्या वेळार आमी विजय सदेसायगेर म्हाका घेवन दिगंबर कामत बसलो आदले दिसा आनी जेन्ना म्हजो आमदार नेक्स्ट डे बीजेपीन गेलो म्हजो म्हाका आमदाराचो फोन आयलो सक्का फुडें 6 वरांचेर आमी आयज डिसिजन जाता तूं तुजें हें चालू दवर. हांवें म्हज्या आमदाराक सामकें स्पश्टपणे सांगलें सर म्हजी तूं चिंता कांयच करनाका तूं तुजें पयलें पळय अशें म्हणून. म्हाका म्हज्या आमदारान फोनाचेर सांगलें वालोर दामो तुका म्हणून अशे शब्द उलोवपी खूब ह्या संवसारांत खूब कमी लोक मेळटा म्हणून. ना हांव म्हणटा आशिल्लो आमदाराक सर तूं तुजें पळोवपाक वता म्हजे चार पत्रांचें कितें जालें हांव म्हणटा. हांवें म्हज्या आमदाराक स्पश्टपणे सांगलें सर तुजी प्रायोरिटी पयली हा म्हणून तुजी प्रायोरिटी पयली म्हजी सेकेंड म्हजे चार पर्सनाचेर तूं सोडून दी अशें म्हणून. हें म्हजे आमदारान म्हाका फोन जालें ना म्हाका वालो तुजे शब्दाक हा म्हणून. इतलो निश्ठावंत मनीस दामोदर शिवडकर. म्हज्या आंगान निश्ठा आसा म्हज्या हड्ड्या काळजां भितर निश्ठा आसा. हांव क्रॉस वोटींग समज म्हजे मुखार कशी अशी केन्ना पाळयेत म्हाका जो कँडिडेट हांव ना म्हाका क्रॉस वोटींग हांव ओपन सांगतलो प्रेसाक. हांव एका मत मारपाना हांव एक मत मारप हांव ओपन सांगतलो कितें करपाचें करतलो. म्हणजे फटींग म्हणून करपाची आतां जे मनशाचे नांवां समोर येतात कळटलें ऑलरेडी जगजाहीर जाल्ले कडेन आहा कोणें कोणें मारल्या ती. हय लागींचेच न्ही सगळे आमचेच न्ही. आमचे जेन्ना घरचो मनीस भेदी जाता पळय तेन्ना चड दुख्ख जाता. दुस्मानान जर तुका कितें करीत कळ्ळें न्ही. दुस्मानान जर कितें आमकां पळय इंडिया पाकिस्तान गेम आमी क्रिकेट मॅच पळयतात पाकिस्तान जिकतकीर चड दुख्ख जाता न्ही. आमचे जिकतकीर आमकां खुश इंडिया जिकतकीर आमी खुशाल आसतात तशें तशें अशी खबर ती खबर ती. आमचे मनीस जेन्ना घात करता पळय आतां एक प्रूफ आसा हातून ह्या आमच्या मनशान घात केला म्हणून एक प्रूफ हातून आसा तो एक टायम येतकीर एक्सपोज. Subscribe Prudent Social Media Channel and press bell icon for latest notifications.